पावस सोंपोवन 2 म्हयने जावंक ना, मात फोंडेच्या दत्तगडावेल्या वैद्यनगरांतले विशेक घरांचे नळ सुक्यार, उदकूच ना. उदका खातीर थळाव्यांचे हाल. प्रायव्हेट टँकर हाडून खंय उदकाची गरज भागयता म्हूण थळावे सांगता. देड वर्सान आमकां उदकाची प्रॉब्लम आहा आनी एक्चुली आमी पणजी वचून हांव स्वता पिडोल वचून पायप हाडल्या पळय उदकाची ऑफिसा वचून. आमकां तेन्ना सांगलें कोणाक कनेक्शन दिवपाक, फक्त तुमकां येतलें म्हूण सांगलें आमकां. आतां पयल्या ते वयल्या लायनाक दिल्या ते आतां आनी ताजे एडिशनल आनी तांकां बी दिल्या लायन, एक्स्ट्रा कनेक्शन तुमकां दिल्या. उदक येना? आतां देड वर्स जालें उदक आमकां सारकें पावना. फक्त पावसा तितलें उदक उदक मेळटा. पावसाक? हय. आतां तुमी टँकरूच हाडून, टँकरूच हाडटा? हय, टँकर हाडटा. पयर आमी गेल्या वर्सा दोनदा टँकर हाडला पयशे दिवन आनी पयर परवा पयर बी हाडला उदक टँकर. सो तूं पीडब्ल्यूडी तुमी गेले, कितें सांगलें तुका? गेले, सायन लेटर बी दिले, सगळे दिले. तो म्हणटा दुसऱ्या एका सुपरवायझर सांगा, तेका सांगा म्हणटा. ऐसा ही होते रहता, साल में 2-2 महीने, 3-3 महीने आता ही नहीं पानी सर. बराबर से. पानी की बहुत तकलीफ है और रोड भी नहीं बना है. रास्ता भी तो हमने नहीं. टैंकर लगा को डालना पड़ा मुश्किल है है. हमारा. टैंकर मंगाए थे सर पैसे से. पैसा ऐसे ही मंगा मंगा को. टैंकर मंगाए, कहाँ पानी आ रहा वहाँ जाके पीने के लिए के लिए. बस टम्प बाद फिर 2-2 महीना को नहीं आता था पानी. अभी बिल कैसे भर रहा है? बिल 115 रुपये, 100 रुपये, ऐसा ही बिल. हमारे बिल तो भर भर को जा रही. आज ये महीना जीरो ही. गवर्नमेंट क्या करें, थोड़ा पानी की व्यवस्था करना नहीं वो टैंकी की तो बनाना, लाइन तो नहीं, दूसरा तो भी देना लाइन तो भी, पानी की वजह से. पहले प्रॉब्लम नहीं था ये? कितने ये गए साल भी बहुत हुआ था, 2, 3, 4, 5 महीने काले तो आया में ही हुआ नहीं. था. दुकाले दो में महीने ऐसा तरह. ऐसा तरह उसके बाद में बारिश आया. नीचे की क्या होता है, नहीं देते सर पानी. चार कड़पन ले जाओ, तीन कड़पन ले जाओ कर बोलती. पीने पानी, पीने पानी भी नहीं मिला. लाइन ऊपर दिया है, वो लाइन दिया तब से हमको पानी बंद हुआ इस साइड आने का. नमस्कार, आमी पळयता आयज दत्तगड हांगासर वैद्यनगर म्हणून आहा आनी हे वैद्यनगरान जवळ जवळ विसेक घरां आसा, तांकां फाटली 2 म्हयने जाले उदकूच ना. उदकाचें मिटर आहा, पण तांकां टायमार बिलां येता, पण मिटरा उदक येना आनी जेणे करून आतां ते प्रायवेट टँकरा मार्फत ते आपले जे टँकर आहा तांकां हाडून आपले जे आतां उदकाचें हें चलयता. सो म्हाका दिसता पीडब्ल्यूडीन कितें तरी लक्ष घालून तेंगेले कितें आहा तो इशू सॉल्व करपाची गरज आसा. वैद्यनगरच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.